भाग्यवंत क्रुसाचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताच्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. Psalm 103 verse 1 आमकां म्हणटा की आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर म्हजे सगळे अंतस्करण ताची स्तुती करूं. परतर म्हणटा आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर म्हजे सगळे अंतस्करण ताची स्तुती करू. म्हजे सगळे अंतस्करण ताची स्तुती करू. लूक चॅप्टर 1 वर्स 46 आज ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार आमकां म्हणटा की तवळ मोरी म्हणा लागली म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय संतोषान उरता कित्याक आपल्या किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दयाळ दिश्ट घाली देखून ह्या फुडा सरसंतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतली. आज मोरयेचो स्वर्गारोहणाचो फेस्ताचो दीस जावन आसा. तशेंच विशेषतेन सोडालेटीकारांक आज वर्तो अपुर्बायेचो दीस जावन आसा. आज माग्या सगळ्या सोडालेटीच्या सरसन्याक तो सर्गीच आशिर्वादांनी बेसावांनी बरोवन दी. आज स्वतंत्राचो दीस जावन आसा. आमी माग्या हरये बंदकणीत आसल्याक सुटका आनी सडवण मेळचे खातीर त्या खातीर मोरी माय त्या त्या सुवातेर दिश्टी पडोवन आपल्या पुता जेसू क्रिस्ताक तिणें दिला. आतांय हर एक दीस आपल्या पुताक जेजू क्रिस्ताक ती जण एकल्याक दिवन आसा. दोनी हात आमचे जोडया आनी माग्या वेळा मोरये मायेचो आदार. मोरी आमची माय आमच्या कुटुंबाची आवय हर एक दिसा आमच्या गरजांत ती हजर आसा. आमच्या कश्टांत ती हजर आसा. आमच्या दुखांनी ती हजर आसा. सगळे बेजाराच्या वेळा पुता हांव तुज्या संगाता आसा. हर एक घडी ती आमच्या संगाता आसा. त्या खातीर त्या मोरयेचो आदार मागून आयचे मागण्या विधी सकाळीचे आमी आराम करया आनी म्हणया सांगाता नमान बरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचो जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सगळ्या गायनान सकाळच्या वेळार भाग्यव्या आणि सगळे मोरये वगळसर म्हणया वेळार सोपता सर्ग संसाराची राणी सर्गा सिंहासनाता देखता ती मोगाळ दिसला सरपड्या तिचे चरणी बोलया संगी मेळो करया ती कानामान करते वंती माये प्रणाम करया मोगान मधुर ताळ्यान आमी गावया तिचे भजन मगाळे मये आम्हा सर्वां खातीर मागतली आवयतून जावन आसा बडव्या संगी मेळोन करया ती कानामान करते वंती माये प्रणाम करया मोगान मधुर ताळ्यान आमी गावया तिचे भजन सूर्या संद्रासवे करया मी वंदन. आज या सकाळच्या वेळार देवाचे उतार आमकां म्हणटा गे लूक चॅप्टर 1:28 लूक चॅप्टर 1:28 देवदूत भितर सर तिचे लागी म्हणा लागलो नामान देवाच्या कृपेन भरलेले. आता आमी गायनान म्हणले बडव्या संगी सगळ्या बडव्या संगी आमी करया तिका नामान कित्याक देवाचोच एक दूत मोरये लागी आयलो आनी म्हणा लागलो की इकडे वाचया लूक चॅप्टर 1:28 इकडे वाचया आमी देवदूत भितर सर तिचे लागी देवदूत भितर सर तिचे लागी म्हणा लागलो नामान देवाचे कृपेन नामान भरले. देवाच्या कृपेन भरलेले. परतून इकडे वाचया आमी देवदूत भितर सर तिचे लागी म्हणालो देवदूत भितर सर तिचे लागी म्हणा लागलो नामान देवाचे कृपेन नामान भरलेले. देवाच्या कृपेन भरलेले देवाच्या कृपेन भरलेले म्हळ्यार ऑलरेडी तू कृपेन भरलाय. जायते पुटी म्हज्या मगाच्या न्हू आमी कितें कितें चिंता देवाचो दूत श्रद्धक मेशक अभेदनाच्या जिवितान बादशाह करूंक आयिल्लो दूत दानियेलाक प्रत्येक तरान हाबाकुका जर जेवण धाडूंक हाबाकुकाक समजयल्लो दूत कितलें देवाचो दूत दिश्टी पडून एक एकला आदार दिवन आसलो सेम दूत मोरये मायलेगी आयलो नामान देवाच्या कृपेन भरलेले. पळया म्हज्या मगाच्या आज जांफरो दानियेला आदार दिला. जांफरो थोड्या जाणां देवाचे आदार दिला. जांफरो कोणा लागीं वचून नामान म्हणूंक ना प्रणाम म्हणूंक ना मोरये मायलेगी आयलो आनी म्हणालो परतून इकडे वाचच्या लूक चॅप्टर 1:28 देवदूत भितर सर तिचे लागी म्हणालो देवदूत भितर सर तिचे लागी म्हणा लागलो नामान देवाचे कृपेन नामान भरलेले. देवाच्या कृपेन भरलेले. आज सर्गेचो देवाचो दूतच मोरये लागी येवन घेवन नामान तेन्ना ती गर्भ समावंक ना. इवन जिजूनातलो इटर्निटी जावन आसली ती त्यावेळेस देवाचो दूत तिच्या मुखार येवन नामान करन नामान देवाच्या कृपेन भरलेले म्हणले वयस जाल्यार जेजू तिच्या गर्भांत जल्मालो आनी हर एक घडी जेजूची पाटलाव धरून रावली. आज हांवें आनी तुवें नामान मनशाक केदे व्हरते आमचे भाग न्ही म्हज्या मगाच्या न्हू. आज त्या खातीर निमाणे कडेन जेजू म्हणा लागलो गे जुवांव गे ही म्हजी आवय तुका म्हज्या मगाच्या न्हू आपुरबायेचे उतार. आज जुवांव न्हय जण एकल्याक आमकां त्याच मोरयेक जेजून दिला. त्या खातीर हर एक दीस आमची पुर्वजां आदली हर एक दीस म्हणटाले नामान मोरये म्हणस. आज हे भाग्यवानपणाची जिवीत ती जियेला भक्तीपणाची जिवीत ती जियेला. हर एक दीस सांजेर तुम्ही आदल्या टायमार पळयले वयसरा सांजे 7 वरार मोरये मायचो तेर्स आमच्या घरांनी चलो नासलो कित्याक वर्ड ऑफ गॉड त्या दाळा ताणी उसारले. बायबलाची एक वळी त्या दाळा वरान वरां उसारल्या कारणा खातीर आज आमी त्या भक्तिवंतपणान आज आमी जियोंक शकल्या. पळय एक उतार आमच्या पुर्वजांनी उसारले जावन आसा नामान देवाच्या कृपेन भरलेले नामान बरये कृपेन भरलेले आमी म्हणटा ते उतार बायबलांतले जावन आसा.
बायबलांतले एकडी वाचया म्हणजे जॉन चॅप्टर 8 वर्स 36 आज आमकां म्हणटा की देखून पुतान तुमकां सुटका दीस जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली म्हणजे म्हाका चनो दुसरो पाठ जावन आसा आज स्वतंत्रचो दीस जावन आसा आमकां जण एकल्यांक ह्या भारत देश स्वतंत्र मेळ्ळा आज जेजू क्रिस्त आयला मनशा कुळाक सुटका आनी सोडवण दिवच्या खातीर जाल्यार आमी आजुनी थोड्या गुलामपणांत आसाव न्ही एक फावटी एक तरणाटो म्हणला लागलो की सुमार 26 वर्स आसो सगळे हांगा कुसोन गेल्ल्या बरी जाला आनी वास येता आनी डॉक्टरान म्हणला कॅन्सर म्हणून म्हणजे म्हाका चनू जाल्यार हो तरणाटो म्हणटालो की म्हाका गुटखा सोडूंक जायना गुटखा सोडूंक जायना 15 वर्सां तावन 26 वर्सां म्हणशीर 11 वर्सां हांवें गुटखाच्या गुलामपणा आसल्या कारणा खातीर म्हाका हांगातल्यान भायर येवंक जायना लास्ट म्हणजे लास्ट स्टेजीर आसल्यार ताका गुटखा नास जाल्यार ते तंबाखू नास जाल्यार ताका पिशा बरी जाता सगळ्या आंग पांग कामताले सदां ताका टॅबलेट्स तिचेर पडटाले म्हज्या मगाच्या न्हू संवसारांत विंगड रितीच्या गुलामपणाक आमी सांपडल्या जांफ्रो थोड्या पटी पळया म्हज्या मगाच्या न्हू बेद्यापणाच्या गुलामपणां जांफ्रो सोरो ना जाल्यार सकाळीचो दीस थोड्या जाणां वसानांतल्या बरी आसा थोड्या जाणां पळया म्हणजे मग कोणाची म्हणजे कितें ना कितें खबर उलयचेच नाल्यार जायना दीस वसाना आज उतार म्हणटा आमकां जॉन चॅप्टर 8 वर्स 36 म्हणटा की देखून पूत तुमकां सुटका दीस जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली तुमकां खरी सुटका मेळटली तुमकां खरी सुटका मेळटली जेजू क्रिस्त आयला म्हाका आनी तुका सुटका आनी सोडवण लाभो ते गुलामपणांतावन आमी भायर येवंक जाय गुलामपणांतावन आमी सुटका जोड येवंक जाय ते 2 कोरिंथियन चॅप्टर 3 वर्स 17 म्हणटा की हो सोमी म्हणल्यार आत्मो आनी जंय सोम्याचो आत्मो आसा थंय स्वतंत्र आसा थंय स्वतंत्र आसा थंय स्वतंत्र आसा परतून म्हणटा म्हज्या फाटल्यान म्हणा एकडी हो सोमी म्हणल्यार आत्मो हो सोमी म्हणल्यार आत्मो हो सोमी म्हणल्यार आत्मो हो सोमी म्हणल्यार आनी आत्मो जंय सोम्याचो आत्मो आसा थंय स्वतंत्र आसा आनी जंय सोम्याचो आत्मो आसा थंय स्वतंत्र आसा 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 त्या खातीर जॉन चॅप्टर 6 वर्स 13 म्हणटा की साताचो पवित्र आत्मा तुमच्या देवान आयिल्ल्या वेळा तो संपूर्ण साताक व्हरून पावयता जेजू म्हणटा की हांव सत हांव वाट हांव जिवीत जावन आसा पवित्र आत्मो संपूर्ण आमकां जेजूच्या मोगान एकन दवरता त्या खातीर कोरिंथीयांच्या पहिल्या कोरिंथीयांच्या पत्रांत 23:16 म्हणटा की आमकां तुमी जण एकली देवाची मंदिरां गुलामपणाची मंदिरां न्हय एडिक्शनाची मंदिरां न्हय आमी देवाची मंदिरां म्हज्या मोगाच्या न्हू त्या खातीर गलातियराच्या पत्रांत 22:5 आमकां म्हणटा की आमकां स्वतंत्र दिवच्या खातीर क्रिस्तान आमकां सोडयला देखून स्थिर रावा आनी गुलामपणाच्या जुवाकाल परत्यान सांपडनाशे सत्राय करा परतून म्हणटा आयका एकडी बरं आमकां स्वतंत्र दिवच्याक क्रिस्तान आमकां सोडयल्यात देखून स्थिर रावा आनी गुलामपणाच्या जुवाकाल परत्यान सांपडनाशे सत्राय करा गुलामपणाच्या जुवाकाल परतून सांपडनाशे सत्राय करा गुलामपणाचे म्हज्या मोगाचे न्हू आमी सांगता आमकां स्वतंत्र मेळ्ळा आज आत्मीक रितीन आज म्हाका सुटका आनी सोडवण मेळ्ळ्या की जेजू आयलो सगळे आमचे उणेपण ताणें ताचेर घेतला म्हाका तुका ताणें सोडयला संपूर्ण सुटका लाभयला देवसराच्या गुलामपणांतावन म्हाका आनी तुका त्या जेजून बाचावे लाभयला परतून हांव त्याच एडिक्शनांत आसा की त्याच बंदपासांत आसा की त्याच वायटाच्या अधीन हांव आसा की आज आमी मोरयेचो आदार हांवें मागून घेवया ती आमची मोगाळ माय आमी सर्वां खातीर आमच्या खातीर मागताली माये आज आमच्या खातीर माग थोडी सोयो म्हज्या भितर आज थीर रावलात थंय तर भायर येवंक जायना तूं जावन जाय आमची आवय आमचे ते रात आनी दीस तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता लागीं विरोवणी करताय काना शहरांत
लग्नाच्या त्या उत्सवाच्या दिसा त्या सुवातेर ताच्या जिवितांचं उणेपण कितें म्हण तुवें एकल्यान पयले समजून घेतलें आनी तुज्या पुताक लागीं तुवें पयले विनवणी केले. मागीर आज आम्हा सर्वां खातीर ह्या लायनी रस्त्या जण एकल्या खातीर आमच्या खातीर माग म्हणून आज त्या माये लेगी माग्या नामान बरे करप्यान बरलेले. सुमी तुजे सांगाता स्त्रॅम ते सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या क्रिस्तो जेजू भगवती मरिये देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. प्रत्येक तरा मगाच्या हर एक दिसा कुटुंबाचो तेर्स आमी बळवंत करया कित्याक कुटुंबाचो तेर्स म्हणल्यार हर एक दिसा 2 बायबल वर्ड्स आमी कंटिन्यू त्या सुवातेर उसारता. फर्स्ट बायबल कोटेशन जावन आसा लूक चॅप्टर 1:28 नामान देवाच्या कुरपेन बरलेले म्हणटा. नामान बरये कुरपेन बरलेले. मागीर म्हणटावे आमी लूक चॅप्टर 1:42 पळा. स्त्रियां भितर तूं सदैव. हे स्कॉटिश कोटेशनां आमच्या पुर्वजांनी शापायन शामायन इवन आजा आजयेन तांच्या आवय बापायनी कंटिन्यू हे बायबल कोटेशनां वाचली. तुमी आतां रिपीट करते आसा. आमच्या पुर्वजांनी पयले थावन रिपीट करून आज सासणी जिवीत तांणी जोड घेतला. त्या खातीर म्हज्या मगाच्यानू आज आमी देवाक अर्घ दिवया कित्याक प्रत्येक तरान त्याच सर्गेच्या बापान मोरये माय विसून काडन तिच्या गर्भांत जेजू क्रिस्तान जल्म दिवन जेजूस आमच्या सगळे उणेपण सुटका आनी सडवण उणेपण घेवन आमकां सुटका आनी सडवण लाभोवन आज आमकां बापाच्या सांगाता राजी कर हे वर्ते देणे मोरये मायक आमकां दिला. त्या खातीर आमी सदांच देवाक अर्घ दिवया. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका 4th स्टेज कॅन्सर आसलें. हांव कंटिन्यू बुडुली आनी कंगाल जाल्ली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक म्हजे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेरेमियाच्या पुस्तकांत अध्याय 30:2 अविस्वर 20:7. हांव व्हडा भावार्थानुसार नासली. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लाईव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा बरवशान दिंबयेर पडोवन रोडोन मागोन आसली. आतां आजाप म्हणल्यार बरी म्हजें कॅन्सर नपैंच जालां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. जोसिका म्हणली भयण गोवातावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक कॅन्सर आसलें आनी ताच्या फर्स्ट मेडिकल चॅकअपाक वचचे पयलें ताचे रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेफानियाच्या पुस्तकांत अध्याय 3 अविस्वर 17. आमी व्हडा भावार्थानुसार नासल्यांव आनी तशेंच ताचे खातीर 3 ते 4 वरांच्या लाईव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी मागोन आसल्यांव आनी आतां ताचो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. त्या पासून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. जण एकली म्हज्या मोगाचें लूक चॅप्टर 1:46-55 आमी सांगाता म्हणून उसाऱ्या लूक चॅप्टर थवळ मोरी म्हणा लागली म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मा देवा म्हज्या तारुका थंय संतोषान उरता कित्याक आपले किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट केली. देखून ह्या फुडां सर्व संतती म्हाका सदैव म्हणून पासरतल्यो कित्याक सत्यवंतान म्हजे पासून विचित्र कामां केल्यात. भाग्यवंताचे नांव आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकूळट. संततेंत संतते पर्यंत आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयला. आपल्या काळजान वडपण चिंतल्या गर्भ्यांक ताणें दुसवटयल्या. पदवेदारां उंच स्थानांत थावन ताणें सकला घाल्या आनी किरकोळ्यांक ओस उबारल्या. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातींनी पाटी धाडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकरांक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दया अब्राहमाक आनी ताचे संततेक सदां काल.
हांगाचे 2 टेस्टिमनी आयकुया आनी सोम्याक आमी अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. लिबरेटा फर्नांडीस म्हणली भयण आपल्या बाचयेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या बाचयेक ताच्या ब्रेस्टांत एक गांठ जाल्ली आनी ताका मस्त दूख आसली. ताका दूख सुसोंक सयत जायनातलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक ताचे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेरेमियाच्या पुस्तकांत अध्याय 30 आनी 3 20 वर्सो आमी व्हडा भावार्थान उसार नासल्ल्या ताची ब्रेस्टांत आसली गांठ नपैंच जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. मुंबयतावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या भावाक 2 वर्सां तावन काम नातलें. कितलें काम सोदल्यारय ताका काम मेळों नातलें. आमी पयशांच्या अडचणेंत पडुल्ल्या. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक म्हजे खातीर ताचे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी व्हडा भावार्थान उसार नासल्ल्या. आनी आतां देवाच्या दयेन ताका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. त्या पासत धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. म्हज्या मोगाचें एक घडी आमच्या दोळ्यां आमी धांपया. आज माग्या विशेष रितीन सगळ्या संवसारांत आसल्या कश्टांत दुखांत हिरारेन बेजरें अस्कत्यान बुडलेल्यांक खातीर माग्या विशेष रितीन आयचे कोणाचें ऑपरेशन आसा जांफ्रो आज कोणाचो रिपोर्ट आसा जांफ्रो आज पैणार वेचर आसा तांचे खातीर माग्या सगळ्या भारत देशा खातीर माग्या म्हज्या मोगाचें खंयच्याय बंदकणींत या खंयच्या बंदडांत सांपडल्या भाव भयणी खातीर आज जैलांत असल्या भाव भयणी खातीर कैद्यां खातीर माग्या विशेष रितीन आमचे कोणें मागोवंक सांगला जण एकल्यांक समर्पीत कर मोगाळा सोम्या तूं आयलाय आमकां सुटका आनी सडवण लाभोव. तूं आयलाय आमकां बादशावी लाभोव. आमी मागता सोम्या पयल्यान पयले सगळ्या कैद्यांक तुज्या मुखार उबारता. सोम्या काकळूत कर तांची त्या बंदडा बंदगणितावन तांकां सुटका लाभय. मागता सोम्या आयच्या दिसा हॉस्पिटलांत म्हयन्यान म्हयने वर्सान वर्स कश्टांतल्या हर एकल्या पिडेवंता खातीर आमी समर्पीत सोम्या मागता सोम्या अनाथ आश्रमांत वर्सान वर्सां हांतुरणार आसल्या आनी कोणूच नासतना एक सुरपण अनुभव करतल्या ह्या जण एकल्या व्यक्तींक तुज्या हातांत समर्पिता. सोम्या आज आरीच्या पिडेद्वार एक सायड वचून हांतुरणार वर्सान वर्सां आसा तांचेर दया दाखय सोम्या. हे जण एकल्यांची काकूत कर सोम्या. तुज्या बोबागेंत अमोलीक रक्तान तांकां नितळ कर सुटका लाभय आशिर्वादीत कर म्हणून तुज्या लागीं परत मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरान आज स्वातंत्र्याचो दीस जावन आसा. तशेंच बागी फेस्त तुमकां जण एकल्यांक आज दनपरां 3 ते 4 एक विशेष आराधन सुकय नाकात. तशेंच 1 ते 6 वरां विनोवण्या खातीर पवित्र सक्रामेंत भायर दवरतले. तशेंच सांजे 7 ते 9:15 सवो जेरिको मागण्याचो दीस जावन आसा. आज हॉलिडे सुटी तुमकां ह्या व्हडा संख्यान भुरग्यांक तरणाट्यांक घेवन आनी सगळीं त्या सोम्याक आराधन करया. ताची दैवी सकत आमी जण एकली अनुभव करया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. कोडी अळतावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजे करस्पॉन्डन्स BSc एग्जाम आसली. 5 वर्सांचें गॅप आसल्यान म्हाका शिकोवंक कश्ट जातलें. देखून हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर हांव सदांच व्हडा भावार्थान आनी बरवशान उसार नासली आनी आतां म्हाका फर्स्ट क्लास मार्क्स मेळ्ळ्यात. त्या पासत धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. लाविना म्हणली भयण गोंयांत तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या भयणीच्या फायब्रॉइड्स आसात म्हणून डाक्टरान सर्जरी करीचे म्हणून सांगलें आनी सर्जरीक 3 वरां लागतीत रगत दिचें म्हणलें. हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी सगळां उसार नासल्या आनी आतां ताची सर्जरी रक्ताची गरज पडनासतना 2 वरांनी बऱ्या तरान जाली. आतां तें बरें आसा. ताका बरी भलायकी दिल्ल्याक देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताची एक केस आसली. 7 वर्सां तावन तो भितर आसलो.
ताका सुडका मेळोवंक हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांय व्हडा बोवार्थान आनी भक्तीपणान उसार नासल्ल्या आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लाईव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी दिंबयेर पडोवन व्हडा भावार्थान उसार नासल्ल्या देवाक जावं आतां तो भायर आयला देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप.